काल जशी हायकोर्टांतल्यान बडी पडनाका आयज पळय कशी डिपार्टमेंट TCPची हांगा धांवन येयल्या जो तेणी हिल कटिंग परमिशन दिलें पळय न्हय हे बुताक हांगा बुताक तेणी परमिशन दिलां आनी काल हायकोर्टाची बडी पडटरी आयज सामकें जबरदस्त धांवन येयले ते कांय नासतना जेन्ना हेका एनवायरमेंट क्लियरन्स ना कांयच ना आनी डायरेक्ट हिल कटिंग परमिशन दितात पयलो रिपोर्ट सांगता PDAचो स्टेटमेंट सांगता अबावट 25% ग्रेडेड आसा म्हणून आनीक तरी आसतना एनवायरमेंट क्लियरन्स ना आनी इतलें सगळें आसून अबावट 25 आसून सुद्दां हिल कटिंग परमिशन दिलें आनी आयज तांकां काल हायकोर्टाची जेन्ना बॉडी पडली तशी तशी हे पळय धांवन येयले आयज सामकें शेपडी टायट करून धांवन येयले हांगा सायटीचेर कित्याक हांगे जो कोण मिनिस्टर आहा पळय न्हू तेणें बोडले हाजेची बोटी घेतले आसतले हाजेची बोटी मेळटा म्हणटा कितें करता आयज गांव काबार गेले आनी अक्षरशः गांवाची गांव काबार करून उडयलेले आसा हे पळया लोकांनी दोळे उक्ती करून पळया कशी हायकोर्टाची बोट हे तेंचे जशी दांडो पडलो पळय हायकोर्टाचो तशें पळय कशी धांवन येयला आनी आदी ते वयर दोंगरार चडल्याक तेजे पयलीं तांकां ऑफिसान बसोन हाजेचो बोटू घेवन तेणी परमिशन दिली हिल कटिंग आनी आयज जेन्ना हाजेचो बोटू मेळ्ळो म्हणून आयज तांकां हायकोर्टाक बोडी पडटरी आयज धांवन येयले आनी सामके दोंगरार चडले आनी आतां ते प्रॅक्टिकली पळयतात